हॅलो गायज, हो माझो थर्ड ब्लॉग लायफ इन कुवेट. चल आयज सकाळ सकाळी मातसो बेगीन उठलो 5 सुमार, कित्याक 5:15 म्हाका एअरपोर्टार वचपाक जाय आसलेलें. कित्याक म्हाज्या सराल्या चेड्याक एअरपोर्टार पावोवपाक जाय आसलो. मागीर तेज्या फ्रेंडांक घेतलो, ताका घेतलो आनी सकाळ सकाळी बरें वेदर चड बरें आसलेलें, थंड आशिल्लें मातशें. सोमतो आमच्या एअरपोर्टार पावलो. एअरपोर्टार बी ताका पावयलो आनी परतून म्हाज्या रुमा कडेन भायर सरलो वचपाक. आनी इतलें बरें सकाळ सकाळी दिसतालें. हो पळय सनरायज पळय काय बरो जाता तो दिसपाकूय इतलें मजा येयली. आनी मागीर तो धाकट्याक इस्कॉलाक पावोवपाक येयलो नर्सरीन, आनी व्हडल्याक इस्कॉलाक पावोवपाक येयलो. तांकां दोगांयकूय इस्कॉलाक पावयलो आनी हांव गेलो म्हाका सँडवीच हाडपाक. चायेक कांय नाशिल्लें म्हणून सँडवीच करया म्हणून लागलें. मागीर तसोच मागीर च्या घेतली, च्या केली आनी ब्रेकफास्ट करपा म्हणून बसलो. बरी एक सँडवीच हाडली, ती सँडवीच खाल्ली. आनी मागीर शॉपिंगाचो टायम आसलो. म्हाका आयज शॉपिंग करपा जाय आसलेलें, भाजी पालो कितें घेवपा जाय आसलेलें. ते सरान म्हाका ऑर्डर दिल्ली ती भाजी पालो घेवप म्हणून. तसोच काडलो, सुपर मार्केटान गेलो. सुपर मार्केटान वयता तेन्ना पळय ट्राफीक, असलें ट्राफीक मेळटा म्हणून आनी बेजार येता. हो पळय हें सुपर मार्केट, झहारा सुपर मार्केट. थंय पावलो. हें कितें कितें आसा तें घेतलें. फ्रुट्स बी कितें घेवपा जाय आसलें ती घेतली. हें पळय ही फ्रुट्सां हांगा बरी फ्रेश फ्रुट्स आहा. तांतयां जाय आसलेलीं तांतयां घेतली आनी सामान घातलें आनी लागलो घरा कडेन वचपाक. ओके चलो बाय, आयच्या खातीर इतलेंच. फाल्यां मेळया मागीर.